नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागा वरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एकाच वेळार वेंचणुके विशींच्या उंचेल्या पांवड्यावेल्या समितीच्या प्रस्तावाक मंत्रिमंडळान मान्य करप हें भारतीय लोकशाय आनीक घटमूट आनी सर्वसमावेशक करपा खातीर म्हत्वाचें पावल आसा अशें सांगलां. जम्मू काश्मीरांत फाटल्या 35 वर्सांतलो सगळ्यांत चड मतदारांचो आंकडो नोंद जाला. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज उज्जैन पावतल्यो आनी सफाई मित्रां कडेन उलोवप करतल्यो. 4 दिसांचो मेगा इव्हेंट वर्ल्ड फूड इंडिया 2024 आयज सावन नवी दिल्लींत सुरू जातलो. लेबाननांत फाटल्या 2 दिसांत जाल्ल्या स्फोटांत उण्यांत उणे 32 जाणांक मरण आयलां आनी हजारांनी लोक जखमी जाल्यात. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एकाच वेळार वेंचणुके विशींच्या उंचेल्या पांवड्यावेल्या समितीच्या प्रस्तावाक मंत्रिमंडळान मान्य करप हें भारतीय लोकशाय आनी घटमूट आनी सर्वसमावेशक करपा खातीर म्हत्वाचें पावल आसा अशें सांगलां. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांची तांणी ह्या यत्नांत फुडाकार घेतल्या खातीर आनी विंगड भागधारकांचो सल्लो घेवन काम करपा खातीर तांची तोखणाय केली. इतले मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला केंद्रीय मंत्रिमंडळान एक राष्ट्र एक वेंचणूक ह्या प्रस्तावाक काल मान्यताय दिली. आदल्या राष्ट्रपतींच्या फुडारपणा खाला आनी अध्यक्षते खाला समिती, भागधारक आनी राजकीय पक्ष आनी अभ्यासक हांचे मदीं खोलायेन चर्चा, विचार आनी अभ्यास जाला अशें मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें. फाटल्या 35 वर्सांत जम्मू काश्मीरांत सगळ्यांत चड मतदारांचो आंकडो नोंद जाला. काल विधानसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पांवड्यार 61% वयर मतदान जालां. पुलवामा, शोपियान, कुलगाम, किश्तवाड, अनंतनाग, रामबन आनी दोडा ह्या 7 जिल्ल्यांनी मतदान शांततायेन जालें. मतदान केंद्रांचेर तरणाटे आनी बायलो मतदार मोठ्या प्रमाणांत आयल्यो अशें वेंचणूक आयोगान नदरेक हाडलें. मतदान करपाची तांची उमेद ही बहिश्कार आनी हिंसाचार हांचे आड मतदानाच्या फाटबळाचेर भर दिवपी तांचो प्रतिसाद आसा अशें म्हळां. मतदान केंद्राचेर मतदारांच्या लांब रांगेन जम्मू काश्मीरांतल्या लोकांचो लोकशायेचेर खोलायेन आशिल्लो विश्वास संवसाराक दाखयलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज उज्जैन पावतल्यो. राष्ट्रपती सफाई मित्र संमेलनांत वांटो घेवन सफाई मित्रां कडेन उलोवप करून चर्चा करतल्यो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सांजे 2 दिसांच्या भोंवडेर रांचींत वतल्यो. फाल्यां ICAR नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ सेकंडरी एग्रीकल्चर नामकुम रांचीच्या शताब्दी उत्सवांत राष्ट्रपती संबोधीत करतल्यो. झारखंडाचे राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार, केंद्रीय शेतकी आनी शेतकार कल्याण मंत्री, ग्रामीण उदरगत मंत्री शिवराज सिंग चौहान आनी मुखेलमंत्री हेमंत सोरेन ह्या सुवाळ्याक हाजीर आसतले. 4 दिसांचो मेगा इव्हेंट वर्ल्ड फूड इंडिया 2024 आयच्यान नवी दिल्लींत सुरू जातलो. अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्रालयान सांगलें. 90 वयर देश, 26 राज्यां आनी केंद्रीय प्रदेश आनी 18 केंद्रीय मंत्रालयां ह्या कार्यावळींत वांटो घेतले. जपान भागीदार देश आसतलो आनी व्हिएतनाम आनी इराण फोकस देश म्हूण वांटो घेतले. ह्या कार्यावळींत अन्न प्रक्रिया मळार नवनिर्माण, तंत्रगिन्यान आनी टिकाऊपण हाचेर मुखेल भर दितले. अन्न प्रक्रिया करपाच्या मळार संवसारीक पॉवर हावस म्हूण भारताची भुमिका मुखार सरपा खातीरय ही कार्यावळ एक मुखेल पावल आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां म्हळ्यार शुक्रारा महाराष्ट्रांतल्या वर्धा हांगा भेट दितले. थंयच्या राष्ट्रीय PM विश्वकर्मा कार्यावळींत ते वांटो घेतले. PM विश्वकर्मा खाला 1 वर्स जाल्ल्या विकासा खातीर ते ह्या कार्यावळींत वांटो घेतले. ह्या कार्यावळी वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी PM विश्वकर्माच्या लावार्थ्यांक प्रमाणपत्रां आनी रीण दितले. हे येवजणे खाला कारागिरांक दिल्ल्या आदाराचे आनी मदतीचे प्रतीक म्हूण PM विश्वकर्मा खाला 18 वेवसायांतल्यान 18 लावार्थ्यांकय ते क्रेडीट वांटून दितले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी महाराष्ट्रांतल्या अमरावती हांगा PM मेगा इंटिग्रेटेड टेक्स्टायल रिजन आनी एप्रेल PM मित्र पार्काचो बुन्यादी फातर बसयतले. भारत सरकारान कापड उद्देगा खातीर 7 PM मित्र पार्क स्थापन करपाक मान्यताय दिली. भारताक कापड उत्पादन आनी निर्यातीचे संवसारीक केंद्र करपाची मोख पुराय करपा खातीर PM मित्र पार्क्स हे एक व्हड पावल आसा. संवसारीक दर्जाची उद्देगीक मुळावी बांदावळ तयार करपाक, गुंतवणूक सयत व्हड प्रमाणांत गुंतवणूक आकर्शीत करपाक आनी नवनिर्माण आनी नोकऱ्यो निर्माण करपाक ही पार्क मदत करतली आनी उर्बा दितली. प्रधानमंत्री महाराष्ट्र सरकाराची आचार्य चाणक्य कुशळटाय विकास केंद्र येवजण सुरू करतले.
15 ते 45 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्यांक प्रशिक्षण दिवपा खातीर राज्यभरांतल्या नामनेच्या महाविद्यालयांनी कुशळटाय विकास प्रशिक्षण केंद्रां स्थापन करतले, जाका लागून तांकां स्वताच्या बळार मुखार वचपाक मदत जातली, तशेंच वेगवेगळ्यो रोजगाराच्योय संदी तयार जातल्यो. राज्यभरांतल्या सुमार 1,50,000 तरणाट्यांक दर वर्सा फुकट कुशळटाय विकास प्रशिक्षण मेळटले. तशेंच प्रधानमंत्री पुण्यश्लोक अहिल्यादेवी होळकर बायलां स्टार्टअप येवजण सुरू करतले. हे येवजणे खाला महाराष्ट्रांतल्या बायलांच्या फुडारपणा खाला चलपी स्टार्टअपांक सुरवातीच्या पावंड्यार आदार दितले. 25 लाख रुपयां मेरेन अर्थीक मजत दितले. हे येवजणे खाला वट्ट तरतुदींतले 25% तरतुदी सरकारान थारायिल्ले प्रमाण मागास वर्गांतल्या आनी अर्थीक नदरेन दुबळ्या वर्गांतल्या बायलां खातीर राखून दवरतले. बायलांच्या फुडारपणा खाला आशिल्ल्या स्टार्टअपांक आत्मनिर्भर आनी स्वतंत्र जावपाक हाका लागून मदत जातली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. लेबाननांत फाटल्या 2 दिसांत जाल्ल्या स्फोटांत उण्यांत उणे 32 जाणांक मरण आयलां आनी हजारांनी लोक जखमी जाल्यात. ह्या स्फोटांत संपर्क साधनांचो आस्पाव आशिल्लो. देशाच्या भलायकी मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण लेबाननांत काल जाल्ल्या वॉकी-टॉकी स्फोटांत मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो उण्यांत उणो 20 जाला आनी 450 परस चड जखमी जाल्यात. हाचे आदीं मंगळारा पेजर स्फोटांत उण्यांत उणे 12 जाणांक मरण आयले आनी सुमार 3000 जण जखमी जाले. आतां जाल्लो स्फोट आदल्या स्फोटाक लागून बळी पडपी लोकांच्या निमण्या संस्कारां खातीर जमिल्ल्या व्हड गर्दे लागसार जालो. मंगळारा थळाव्या वेळा प्रमाण सुमार 3:45 वरांचेर बेरूत हांगा आनी हेर जायत्या वाठारांनी स्फोटाची पयली फेरी सुरू जाल्ली. उपरांत बुधवारा सांजे 5 वरांचेर आनीक एक स्फोट जालो. उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड आनी मध्य प्रदेशांत फुडले 3 दीस नेटान पावस पडटलो असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. छत्तीसगड, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोरम आनी त्रिपुरांत ह्या म्हयन्याच्या 24 तारखेमेरेन उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. आयज तमिळनाडू, पुद्दुचेरी आनी कारकलांत नेटान पावस पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. ह्या 7 दिसांत कोकण आनी गोंयांत पावस पडटलो असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी काल नवी दिल्लींत NPS वात्सल्य येवजणेची सुरवात केली. ही येवजण 2024-25 वर्साच्या केंद्रीय अर्थसंकल्पान जाहीर केल्ली. NPS वात्सल्य वरवीं पयशे सांठोवन दवरतात तेन्ना सावन भुरग्यांक चड परतावो मेळटा अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलें. सरकारी मळा खातीर NPSन सुरवातीस सावन सरासरी 9.5% CAGR दिला अशें तांणी मुखार सांगलें. पालकांनी आपल्या भुरग्यां खातीर तांच्या वाडदिसा निमतान आनी हेर प्रसंगां निमतान NPS वात्सल्यांत गुंतवणूक करपाचो विचार करचो अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलें. NPS वात्सल्य सुरक्षा दिता आनी समाजाक आत्मनिर्भर करता अशें अर्थ राज्यमंत्री पंकज चौधरी हांणी सांगलें. NPS वात्सल्य पालकांक पेन्शन खात्यांत गुंतवणूक करून भुरग्यांच्या फुडारा खातीर बचत करपाक मेळटली अशेंय तांणी मुखार सांगलां. भारत आनी बांगलादेश मदलो क्रिकेट 2 खेळां माळेंतलो पयलो टेस्ट खेळ आयज MA चिदंबरम स्टेडियमांत चेन्नईंत जातलो. गौतम गंभीर हांणी भारताचे कोच म्हूण पद हातांत घेतल्या उपरांत भारताचो हो पयलोच टेस्ट खेळां माळेंतलो खेळ आसतलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज काश्मीर भेटेर आसतले. ते आयज सकाळीं श्रीनगरांत आनी कत्रांत एका वेंचणूक रॅलीक मार्गदर्शन करतले. नीती आयोगाचे CEO BVR सुब्रमण्यम हांणी काल सांगलें भारत 2030 मेरेन आपले अर्थवेवस्थेचो आकार सहजपणान दुपेटीन वाडोवंक शकता. नवी दिल्लींतल्या एका कार्यावळींत उलयतना श्री सुब्रमण्यम हांणी भारत ही 5वी व्हड अर्थवेवस्था आसा अशें सांगलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एकाच वेळार वेंचणुके विशींच्या उंचेल्या पावंड्यावेल्या समितीच्या प्रस्तावाक मंत्रिमंडळान मान्य करप हें भारतीय लोकशाय आनीक घटमूट आनी सर्वसमावेशक करपा खातीर म्हत्वाचें पावल आसा अशें सांगलां. जम्मू काश्मीरांत फाटल्या 35 वर्सांतलो सगळ्यांत चड मतदारांचो आंकडो नोंद जाला. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज उज्जैन पावतल्यो आनी सफाई मित्रां कडेन उलोवप करतल्यो. 4 दिसांचो मेगा इव्हेंट वर्ल्ड फूड इंडिया 2024 आयज सावन नवी दिल्लींत सुरू जातलो. लेबाननांत फाटल्या 2 दिसांत जाल्ल्या स्फोटांत उण्यांत उणे 32 जाणांक मरण आयलां आनी हजारांनी लोक जखमी जाल्यात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.